मिसाची सुरवातेक गायन घेवया A6. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं आनी तुकाय दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, देव आमचो बाप, ह्या बापाचो आमी मोग करता आनी ताची आमी भुरगीं. ह्याच मोगान आमकां चलोवंक आमकां वच बाप आपयता. हीच कृपा आमकां ह्या आयच्या दिसा मागया आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो मनी हांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत घेवन सदांच आंकवार मारये सगळ्यांक येतून आनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकृत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकृत कर, सोम्या काकृत कर. क्रिस्ता काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर. सोम्या काकृत कर. सोम्या काकृत कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी गरजो बापाक उबारुया. आमी मीस पेटयता कायतानो गोमेश हाच्या पासत. तेच बरी आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता. लॅनी नोरोना आपलो 21वा वाडदीस मनयता. गेब्रियल पिंटो आपलो वाडदीस मनयता. नेर्ली जो पेरेरा आपलो वाडदीस मनयता. हांचे पासत आमी मागता. हे वेळार उबारुया आख्खो संवसार कोरोना वायरस पिडेन वळवळटलो. हे कश्टवतल्यांक इलाज आनी बेगीनूच एक वखद सोदून काडूंक बापाची कृपा ह्या सोद करतल्यांक मागुया. आमच्याय गोंयचेर, आमच्या गोंयच्या वाठाराचेर हीच देवाची नदर, होच देवाचो आशिर्वाद आनी पेकोणी मागुया. देवा आमच्या बापा, तूं आमचो बरवासो आनी आमचें बळ. आमी इतली असोत की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूं नजो. सगळ्या काळजान आनी सर्व करण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळून सदांच आमकां तुजो आदार दी. ही आमी विनंती करून मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजमूट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप. तेन्ना एलीच्या प्रवादी एक उजो कसो उठलो आनी ताचें उतर उज्याचे चुडी भाशेन जळटालें. ताणेंच ताचेर भूक हाडली आनी आपले उर्बेन तांचो भोसूंक केलो. सर्वेस्पराच्या उतरान ताणें अंतराळ धांपलें.
आनी 3 फावटी ताणें उजो व्हडोसो केलो. एलिजा, तुज्या कर्तुत्वांनी तूं कितलो म्हूण मोहिमेवून आनी बोडाय सांगूंक तुका कारण आसा तशें आनी कोणाक आसा? भोव वर्त्या देवाच्या उतरान एक मोडें तुवें जिवंत केलें आनी पाताळांतले वाटाले राजाक तुवें निसंतणाक पावयलें आनी अधिकाऱ्यांक आपल्या काट्या वेले खाला आपटिले. सिनाय दोंगरार झुपाटी दिली तुवें आयकली आनी होरो पर्वतार कास्तीचें फोर्मण. सूट घेवंक तुवें राजाक मागलें आनी तुजे सुवातेर प्रवाद्यांक मागून दवरले. उज्याच्या भोंवऱ्या आनी उज्याच्या घोड्यांनी ओडलोले गाडयेन तुका वयर उबारून व्हेलो. देवाचो क्रोध जोरान पेटचे आदींच तोंडावन आवय बापायची काळजां आपल्या भुरग्यां वाटेन ओडून हाडून आनी जाकोबाची कुळां परतून स्थापून निसंतणाच्या पाकिटांनी नेमलोलो आसा तो तूंच. तुका पळयतात ती आनी मोगान मेल्यान ती सुभागी, कित्याक आमकांय जिवीत मेळटलें. एलिजाक एका भोंवऱ्यान लिपयलो आनी एलिजेव ताच्या गुणान भरलो. आख्या ताच्या जिवितांत खंयच्याय राजान ताका हालोवंक जावंक ना आनी कोणाच्यानूच ताका दोमावंक जावंक ना. ताका कांयच कठीण म्हूण नासलें आनी मोन्ना पर्यान ताचे कुडी बाकीत केले. आपल्या जिवितांत ताणें विस्मितां केली आनी मोन्नान ताच्यो कोडण्यो ओचोऱ्याच्यो जाल्यो. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. बऱ्या मनशानू सर्वेस्परा सोवें संतोश करीत जाया. सर्वेस्पर राजवट चलयता प्रितूम मुरगोटू. दीप आनी जुवे आसात ते सगळे आनंद बरी जावं. ताचे भोंवतणी कुपां आनी काळू प्रमाणीकपण आनी न्हीद ताचे सोदरेचे खांबे. जबाब बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवें संतोश करीत जाया. ताचे फुडें एक उजो भोगभोगून येता आनी सोभोवती ताच्या दुस्मानाक गिरासता. ताची जोगलां संवसाराचेर उजवाड घालतात. प्रितूम पळयता आनी कडकडटा. जबाब बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा सोवें संतोश करीत जाया. उद्गार. सोय सर्वेस्परा, सोय सर्वेस्परा, सोय सर्वेस्परा, सोय सर्वेस्परा. देवान तुमकां आपली आपणायलोली भुरगीं जावच्याक तेणें दिलां. आब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो मारून तुमच्यान आतां जाता. सोय सर्वेस्परा, सोय सर्वेस्परा, सोय सर्वेस्परा, सोय सर्वेस्परा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुन्या. एकदां जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुमी प्रार्थना करतात तेन्ना विदेशा परी उतराचो बोडबोड करूं नाका. उतराची चड बोडबोडणी करून आपलें मागणें आयकूंक येतलें अशें तांकां दिसता. तुमी तांचे सारकीं जावं नाका, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी मागचे आदींच तुमचो बाब जाणा. देखून तुमी अशें प्रार्थना करचें. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं.
तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशीं आमचीं पातकां बोगोस. आनी आमकां टाळमेट पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. खरेंच तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिशात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षितलो. पूण तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिना जाशात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणींनो, ह्या दिसांनी आमी मातेवाचें शुभ वर्तमान आयकता. तें जावन आसा दोंगरावेल्या प्रवणाचो भाग समन ऑन द माउंट. ही शिकवण जेजू आपल्याक जे कोण पाटलाव करूंक सोदतात तांकां दिता. जुदेव धर्मांत 3 पिलर्स ऑफ पायटी आमी कालच्या दिसाक आयकल्या, आनी काल आमी दोरगाम करपाचो हाचेर नियाळ केला. फाल्यांच्या वाचपांत आमी उपास करपाचो हाचेर करतले, आनी आयज आमी मागणें करप हाचेर आमी थोडी सोजमणी घेवया. आयच्या वाचपांत जेजू आपल्या जे कोण पाटलाव करूंक सोदतात तांकां आमच्या बापा हें मागणें शिकयता. हें मागणें आमकां मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत तशेंच लुकाच्या शुभ वर्तमानांत मेळटा. पूण हे दोनूय भितर अंतर म्हणल्यार लुकाच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या शिसाच्या उल्याक जेन्ना शीस आपल्याक मागणें कर म्हूण जेजूला हें मागतात, शिकय म्हूण मागतात, तेन्ना जेजू तांकां हें मागणें शिकयता. पूण हांगा जेजू आपुणूच जावन मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत जेजू तांकां मागणें शिकयता. पूण एक गोश्ट हे दोनूय लुकाच्या आनी मातेवाच्या शुभ वर्तमानांतली एक गोश्ट बरोबर म्हणल्यार ती म्हणल्यार हें मागणें जेजू कोण पाटलाव करतात तांणी करपाचें. हें मागणें जावन आसा शुभ वर्तमानाचो सार, समरी ऑफ द होल गॉस्पल. हें मागणें गिरेस्त आनी अर्थाबरीत. त्या पासत ह्या मागण्या उद्देशी आमी देवा सोवें सोंगून जोडूं शकता. हें मागणें आमी 2 बाजूंनी वांटूं येता. पयले वाटेन हे मागण्याक 4 भाग आसात, आनी ह्या 4 भागांत आमी देवाची मोहिमा स्तुती करता, देवाक आमी वाखाणटा, देवाची व्हडवीक आमी जाणो जावन घेता. आनी दुसऱ्या भागांत 3 विणवणी आसात जंय आमी देवा लागीं मागता. पयले सुवातेर देवा लागीं आमकां आमचो दिसपटो गिराज मागता. दिसपटो गिराज म्हणजे आमकां जें कितें गरजेचें आमचो दीस सारोवंक तें आमी देवालय मागता. दुसरे सुवातेर आमची पातकां बोगोस म्हूण मागता. आनी तिसरे सुवातेर आमकां ताळण्यात पडूं दिवं नाका म्हूण मागता. म्हणजे आमचे फुडें आमची पातकां जिवीत पातकां मेकळें कोर म्हूण मागता. हे तिनूय विणवणे आमचें फाटलें, आतांचें आनी फुडलें जिवीत आमी देवाच्या हातांत घालता. मोगाळा भाव भयणीनो, एस एल्फाबेट एस हे एल्फाबेटाचो उपयोग करून आयच्या दिसाक आमकां 3 संदेश घेवया. पयले सुवातेर एस फॉर संबोध. हे मागण्या उद्देशी आमी आमचो संबंद देवा कडेन बांदूंक शकता. आमचे मागणे आमी करतना फकत जेजू सांगता ते प्रमाणे उतराचो बडबड न्हय, पूण आमच्या काळजांत साकून देवा लागीं संबोध करून वावरी. दुसरे एस फॉर समुदाय बांदया. हे मागण्यान आमी एकलो मागता तशें ना, पूण उतरां आसात ते परी आमच्या बापा, आमचो दिसपटो, अशीं उतरां उजार केल्यात. म्हणजे कम्युनिटी स्पिरीट दाखयता, संबंद बांदून जेजू आमकां आयज आपयता. आनी तिसरे एस फॉर सादेपण. हें मागणें करून
आमकां व्हड शिकोवप नाका, पूण एक सादे मनशान पासून हें मागणें करूंक येता. आनी दुसरे सुवातेर सादेपण म्हणल्यार आमी सादे म्हूण आमी ओळखून घेता, कित्याक देवाक आमी म्हणटा तूं सोड पदवीदार, हो संवसार तुवें केला, देव स्वर्गार आसा. सो हे मागण्या उद्देशी आमी आमचें सादेपण ओळखून घेता. आयच्या दिसा आमी आयचो दीस सारताना संबंदान, समुदाय आनी सादेपणान जिवूंक आमकां जेजूची कृपा मागूया. Evangeliet C1. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पयस सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तुजे मुखार ही देणी आमी हाडून दवरता. तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्म्याच्या पसणाक गरजेचें जेवण खाण सदांच आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोराक पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता. जिव्या बावळतान ताचें पुनर्जिवंतपण करगडटा. तीर बरमाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक अंतरेकता. देखून आतां देवता आनी भोगता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान मुत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय, मुत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रगताची कास. नवे आनी ससली खरोराचे रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्या
तुमचे पासून आनी समेज मनशा पासून ते वारोवतली हें म्हज्या उगडासाक करा. बावडताचो गूण परगटुया. सोम्या जेजू, तुझें मरण आमी समरता, तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगटता, तुज्या येण्याक आमी अंतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडून पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची खाकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसडीत मुखामोळ पडून फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भागयोन दवरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यात त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता परवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थना विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेत पडोवंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संवस्ताय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबाशान अंतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकूत दी. सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक फुडें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सभे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली. सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
दिनवासता हांव आर्गां दिता. ह्या म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. ह्या तुज्या आसण्या पासत जेजू वाखाणली तुका. आमी एकाच बापाची भुरगीं, एकामेकाक समजून बोगसणें दिवंक हें तुजें जेवण म्हाका घटाय. ह्या तुज्या आसण्या पासत जेवणा पासत जेजू तुका दिनवासता. आमचे पोरजेकूय ह्या जेवणाची थान लागल्या, भूक लागल्या. तांकां हें जेवण शेवूंक मेळना. तरी पूण ओत्मीक दर्शन हे पोरजेक जेजू दी. तुका शेवल्ल्या परी हे पोरजेक भोगूं दी. तुजे थंय एक स्पिरिच्युअल कम्युनियन हे पोरजेचो कर जेजू. आनी आमकां बेगीनूच तुका शेवूंक निर्मी. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. प्रितीच्या बापा, तुज्या हातांतलें आमी घेतलां तें जेजूचे कुडी रोगताचें जेवण तुजें सगळें आमच्या एकवटाची खुणा. ह्याच जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सभेन काळजा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बोल कर. कांय वेळ संस्कारांत आसलेल्या जेजूक नमस्कार करूया. तुझे सोर्शे आल्या दोन्या, ओसो तुझी मागूंक आमकां. आयदो तुझा सोबेस्ताची, तुवें मागूय गरज आमची. आयदो तुझा मोगाळा जेजू, हो केरीत वेळ तुवें आमकां फावो केला. आमी जायती सुभागी जेजू. आमकां तुवें राखलें आनी सांबाळ्ळें. जेजू, तूं ओरूम आनी शेवट. तुजी पदवी जेजू आमी ओळखून घेता. तुजे पदवे मुखार आमी आमची ल्हानविकाय मानता. आनी तुजे व्हडविके मुखार आमी काल्तिकायेन सोरपोट पडून जेजू तुका आमी नमस्कार करता. जेजू मोगळा, आयची वाचपाक आमकां मागण्याचेर नियाळ करूंक आपयता. जेजू मोगळा, तुजे लागीं आमी कितें मागल्यार तूं आमकां फावो करतलो म्हूण आमकां तुजेर पुराय विस्वास आसा.
हे वेळार जेजू साबार गोरजा पासत आमी तुजे लागीं मागूंक सोदता. साबार मनशां पासत जेजू तुजे लागीं आमी मागता. जेजू आमची ही मागणी आयकून घे. जेजू तुजे मुखार आमी आमच्या पाप साहेबाक दवरता. बिस्म साहेब, सगळे पाद्री, माद्री आनी मोटवाशी, अखेरीत वेळार जेजू तांणी तुका चिटकून रावन तांकां तुजें बोळ फावो कर. आमचे जायते राजकीय फुडारी आसात जेजू. जायते जाण लोकां पासत वावुरतात. तांचेरूय तूं तुजी दोळ नदर घाल जेजू. आमच्या देशाचे शिमेचेर जेजू जायते जवान आसतात. पिडेत आसलेल्या भाव भयणांक दोतोर, नर्सी आपली सेवा दितात. आमच्या शारांनी तशेंच गांवांनी पुलीस, लॉ आनी ऑर्डर सांबाळटा जेजू. घरांनी तशेंच हॉस्पिटलांनी जायती दुयेंत कोश वळवळे सोंसता जेजू. तशेंच जेजू मागता जायतीं जाण हे संवसाराक मोंतोल्ल्यान तांकां तूं बापाचे वेंगेत व्हर जेजू. जायतीं बऱ्या मोनाची मनशां जेजू हे उद्रूज वेळार जायत्या लोकांक आदार दितात. जायतीं जाण मागण्याचो पासून जेजू आदार फावो करतात. तशेंच एकेरीत वेळार जेजू मागता बोणकोणीत आसलेल्या लोकां पासून. ह्या समाजांत जेजू जायतीं जाणां एकसूरपणान जियेतात. तांचो तूं सांबाळ कोर जेजू. तांचे सांगाती, तांचें बोळ जेजू तूं जाव. जायतीं जाणां आपल्याक एक भुरग्याचें देणें फावो करून मागता जेजू. ज्या गोरब्यांनी शांती ना ते गोरबे तुज्या पांयान दोळा दवरता जेजू. मागता जेजू सगल्या तरणाट्यां पासून. सोबार काजारी जोड्यो जेजू तुजे फुडें दवरता. आयच्या दिसा जी कोण काजाराचो दीस आपलो वाड दीस समोर उरता तांकांय तांचेय पासत मागता जेजू. हे संवसाराक मागण्याची गरज आसा. हे वेळार तुका कोणें मागूंक लायला त्या मनशा पासत जेजू लागीं भावार्थान माग. मोगाळा जेजू, आमचें वायट
जावं तें सोमाजीक व खासगी तें आमी आमच्या बळाचेर पयस करूंक जायना. जेजू मोगळा, आमचें आख्खें जिवीत आमी तुज्या हातांत घालता. हे वेळार आमी तुजे लागीं उबारलेले मागणी आयक जेजू, कित्याक तूंच आमचो सोडवणदार आनी आमचो देव म्हूण आमी वळखता. आमचे घोराब्यांतले आमच्या जिवितांतले कोश्ट दुखी पयस कर व त्या कोश्टा दुखीक फुडो करूंक तूं आमकां शिकोय म्हूण तुजे लागीं मागता जेजू. तुज्या हातांत जीव प्राण म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. तुजे विणे नाशांत लागोर वसो. तुज्या जेजू मोगाडा, उबारता तुका आख्खो संवसार कोरोना व्हायरस पिडेंत वळटलो. अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, आफ्रिका, मोझांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, वास्कोचें शार, मांगूरचो वाठार, चिंबेर, हेर वाठारांनी आमच्या जंय ही पिडा वाडटा चडटा त्याय वाठाराचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल जेजू. आमचेय बोडदेचो वाठार, मडगांवचें शार तुज्या हातान उबारता. तुजें रगत आमचेर शिवराय, आमकां सुरक्षीत सांबाळ जेजू. उबारता तुका थारवटी भावांक, भयणांक आनी जे परदेसांत आसात, गांवघरां येवंक सोदतात तांचे पासत आमची मागणी जेजू तुका उबारता. सगळ्यांचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी एक पिडे वेळार सगळ्यांक सुरक्षीत सांबाळ गांवघरां पावय जेजू. सर पदवेदार आनी काकुटसार देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल पोश्टवतल्या पासत आमची तुका मागणी उबारता. ती मानून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंजरा खाली येवं. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक, तांच्या कुटुंबाक मनाची शांती, पिडेस्तांक तेंकोवं. हे पिडेचो इलाज करतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक दर एका कोनशार वावुरतल्या ह्या पिडेस्तां पासत तांकां सुरक्षा तुजे लागीं मागता जेजू. ह्या दोतोरांक, वावुरप्यांक आमी भायर आयना जावं, पिडेस्तांक आमी भायर आयना जावं आमकां तुजो उजो
उजवाड दी. हे पिडेचेर झुजूंक जायतीं जाणां वावुरतात, जावं दोतोर विज्ञानीक सोद करचे वाटेक आसात. तांकांय तुजी कृपा दी हे गुणादीक वखद जाता तितले बेगीन तयार करूंक. आनी जे सोद वर्दे वाटेक आसात आनी जीं वखदां दोतोर म्हणटात बऱ्याक पडटात ती वदीक फळाबरीत करूंक जेजू तुज्या आदारा विरेत जायना. तुजोच उजवाड दी आनी हे सोद ही वखदां बऱ्याक पडोशी कर. हे पिडेक लागून जायती भूक वाडल्या, बेकारी चडल्या. असलेय सगळे आमी दोयाड जावंक आमकां तुजो उजवाड दी. आनी जीं दोयाळ जातात, जावं दुडवांचो आदार दिवंक, जावं आपलो आदार दिवंक मागण्या वरवीं, तांकांय तुजी दोयाडाय फावो कर जेजू. वेगवेगळ्या राज्यांतलीं भाव भयणां जीं आपल्या गांवघरां वचूंक सोदतात, आमच्याय राज्यांतलीं भाव भयणां जीं आमच्या गोंयांत येवंक सोदतात, तांकांय तांची वाट तयार कर. आमी मागण्या वरवीं, त्यागा वरवीं आमच्या घरांनी रावून ह्या पिडेचेर झुजूंक जाता हे वळखूंक आमकां तुजो उजवाड दी जेजू. आमेन.